देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजू आमकां सर्वांक कालती जावंक आपोवण दिता. क्रिस्तांव जिवीत म्हळ्यार अधिकार चलोवचो न्हय, बागार खालते जावन सेवा करचें आनी हेरांक क्रिस्ताक दिवचें हें जावन आसा. क्रिस्तांव जिवीत कालत्यांक देव ताची कृपा दिता, म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमकां कोणायकी कालतें जावंक जायना आनी कालतें जावंक नाका. आमी कितलीय मागणी केल्यार आमकां कालती जावंक जायना. पूण गरव्यांक देव कांठाळटा म्हणून जाकोबाच्या पत्रांत क्लियरली देवाचे उतार सांगता. कालती जावंक एक वाट आसा, ती जेजू मात्र. चड आनी चड तूं जेजूचें जिवीत, कश्ट, यातन, मरण आनी पुनर्जीवनपण नियाळ करतना तुजे थंय एक कालतेपण येता. तूं कालतें जाताय मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी हें कालतेपण तुजे थंय येताना तूं देवाच्या दृश्टेन वर्तो जावन आसताय. पूण संवसाराच्या दृश्टेन तूं वर्तो जायनाय. मनशा मुखार खंडीत तुका आनकी पुरासे केलस घालतात. पूण देवाच्या दृश्टेन वर्तें जावचें तें चड गरजेचें जावन आसा. हर एका वेळार क्रिस्ताचें खालतेपण आमी पळोवंक जाय. पिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायान 5व्या वाक्यांत हांव जर तर तुमी नियाळ केल्यार क्रिस्ता जेजूचें मोण तुमचें जाय. सैमान तो देव, तरी त्या समसमपणाक तो लबदून रावलो ना. सैमान तो देव मोगाच्या भाव भयणीनो, देव देव देव. बागार मनशा सारको जावन, कसो मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी कालतो केलो. मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मोरणा पर्यंत, कुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका हाती उंच उबारलो. म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, मनीस जावन ताणें आमकां शिकयलां कशें देवाक हांवें विधेय जायचें, देवाच्या उतराक हांवें कशें विधेय जायचें म्हणून सोम्यान आज आमकां शिकयलां. वय, जर तर सोम्याची उतरां, ह्या सोम्याक आमी सत म्हणटाव जाल्यार ताची उतरां आमी मानून घेता. आनी उतरां आमी खंडी जावन मानून घेतना आमी सत जाणां जाता आनी सतच आमकां सुडका दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सत आमकां सासणीक जिविताक आपोवन व्हरता आनी तें सत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हेरांक क्रिस्ताक आमकां दिवंक जाता. कितलें चड मापान आमी हेरांक क्रिस्ताक दिता, तितलें चड आमी हेरां थंय खंडीत जावन कालतेपण आमकां पळोवंक जाता. म्हजे थंय कालतें जावंक जाता आनी हेरांकी कालती जावंक खंडीत क्रिस्त मात्र एक वाट जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या थाळ्याक, जेजूच्या उतरांक आमी नीज जावन मान दिता जाल्यार त्या वाटेन आमी चलता. नाजाल्यार आमी आयकता पूण आमी विसरून वता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तशें जावं नजो. देवाच्या उतराक आमी काल दिजे आनी त्या वाटेन आमी चलाजे. आमेन.